बोंडबाग बेतडीच्या रुबिना मंजिले इमारतीच्या पहिल्या माळ्यात बिरेस्ताना राती 1 ते 4 वरां मजगतीं चोरी झाल्याचे शुकडारा उक्ताडार आयले. अज्ञातांनी रोख रक्कम आनी भांगराच्यो वस्ती सयत सुमार 80,000 ते 1,00,000 मेरेनचो मालवज फारायलो. उपरांत फोंडे पुलिशेन कागद दाखल केली. पुलिसांचो फुडलो तपास सुरू आसा. आमी बोंडबाग बेतोडे हांगा आसा, ज्या जाग्यार राती रुबिना मंजील हे रुबिना रायकराचे घर, हेंचे घरांत राती चोरी जाली आनी ताका 2-3 फ्लोर आसल्या कारणान ती सगळीं फ्लोराची सगळीं राती न्हिदलेली आनी वयर फ्लोराची लॉक करून रावली. जाल्यार ते चोडेच्यान फाटल्या वटेच्यान एक चोर भितर सरलो आनी तेंची घरांतली ज्यो चावी रुमाच्यो लायल्ल्यो आसता हांगा लॉकेटां लायल्लीं आसली वंटी कडेन, तेन्ना ते चावी घेवन तेणी आपले तेंचे बेडरूम सगळें ओपन केले, आलमारी सगळ्यो ओपन केल्यो आनी रोख रक्कम किती 20,000 आशिल्ले म्हणटा ते मंगळसूत्र भुरगे आपले काकण एक चेन अशें करून तेणी 3,00,000 आवाज लॉपास केला अशें चोरट्यांनी सांगता. CCTV कॅमेरान फक्त राती 3 ते 4 हेजे 1 ते 4 हेजे दरम्यान एक मनीस हाती रॉड घेवन थंय भोंवतालो अशें CCTV दिसलां अशें म्हणून तेंच्यानी सांगलेलें आसा. सकाळी हांगा चोरी जाल्या कारणान तक्रार सापल्यांक 11 तक्रार दाखल केली आनी हांगा फॉरेन्सीक टीम येवन गेली. फिंगरप्रिंट सगळ्याचे हांगा घेतलेले आसा, खंय खंय कितें सगळें करून गेल्ले आसा आनी हांगा जे कितें आसा फुडलो मुखारलो तपास तो फोंडेचो पुलीस करता. गोमंतक TV खातीर फोंडेच्यान एकनाथ खेडेकर.